जुआंचे सुवार्थेंतलो 6 अध्याय वाचतेल्याक कांय रोवन काडची गायमती घेत आयल्यारी न वालना. जुआंव सांगलेंत सांगता, चाबल्लेंत सापता वा रोवंत काडता म्हणून कोण सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा. जेजूक खावंक जाता तर खावचें म्हळ्यार कितें? थोड्यांनी तक्षण भोव पवित्र येवकरिस्तांत जेजूक काताव म्हूण चिंतून जालें. जुआंवच्या 6व्या अध्यायांत येवकरिस्ता विशीं जुआंव जेजू उलयले म्हणच्या विशीं जाणाऱ्या मदें एकसारको अभिप्राय ना. जेजूकच सत मानिनासलेल्यांनी येवकरिस्तांतल्या जेजूक सत मानूंक जाता. जेजूक सत मानतेल्यांक मात्र येवकरिस्तांताची हाजरी अर्थाभरीत. जुआंव भोव मूळ गजालीक वत्तू दिता. हांगासर खावचें म्हळ्यारच सत मानचें. जेजू खाण जाताना ताका खावचें सतमान जाता. जेविनासतना रावुल्ल्यांक जेवणाचें महत्व कळटा. सर्गाकय पोटांतल्यानच वाट, म्हणजे पोटाची भास समजल्ल्याक मात्र जेजूची आनी सुवार्थेची भासय समजता. पोटाची भूक तांबयनासतना कशें वाचना, तशेंच जेजूचेर सत मानिनासतना जिवीत ना. खाण केल्लीं मरतात. जेजूक केल्लीं वा जेजूक सत मानल्लीं मरनच नांत, कित्याक ती सासनाक जियेतात. जेजूक सत मानच्यांतलो विशेष फायदो सुवार्ता आटापता. सासनीक जिवीत आशेवन जेजूक खावच्यांत मात्र हो फायदो दिसता. परत जेजूक खावचें म्हळ्यार